Ahead of the consecration ceremony of Ram Temple in Ayodhya on 22nd of January, a group of Ram Bhakts on Tuesday brought the Akshat Kalash from Ayodhya to Porvorim. Ram Bhakts, while carrying Kalash, also took out a yatra in Porvorim. Big Typhoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. जय श्री राम। जय श्री राम। जय श्री राम। अच्छा ते पुढे राहा, माझा इंटरव्ह्यू आहे। अच्छा ते पुढे राहा, चल हा इथून काढता, आता पुढे राहा माझा। जय श्री राम। जय श्रीराम। जय श्री राम। आम्ही रामस्थ रामनगरा वयले सगळे ग्रामस्थ आम्ही भव्य 22 तारखेर जे अयोध्याक जे राम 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 सीता स्थापना मूर्ती स्थापना जाता त्या दिवसाचो जो प्रोग्राम ठरिल्लो आसा त्या प्रमाणे आमच्या रामनगरात आणि समस्त रामनगर स्थानाचेर आमचो तसोच एक प्रोग्राम जातलो राम सीता मंदिरान। तेन्ना अयोध्येसून आमकां जी अक्षतां येयल्या देवाची पादुका चरणां कडली ती आमी आयज व्हरपाक आयल्या। ती आमी व्हडली मिरवणूक करून ती आमी पादुका आमच्या देवळा कडेन रामनगरार वतले आणि 22 तारखेर जो भव्य प्रोग्राम जावपाचो आसा राम सीता तेजे देवा प्रमाणे तेन्ना ती आमी सगळी अक्षतां आमच्या रामनगरात आमचे सगळे राम भक्त जे आसा राम भगिनी बी आसा तांकां सगळ्यांक आमी ते वाडटले। त्या प्रमाणे हे आमी आयज सगळे जण रामनगरा वयले सगळे भक्त जे एकटे जाल्या ते आमी आतां आमचे कितें तें अक्षतां हाडपाक वयता। तेन्ना आमी सगळे जाण मेळून त्या देवळान वचून हें हाडटा। जय श्री राम। जय श्री राम। आम्ही विठोबा मंदिरा कडसून येयलेले आसा। सो आमी हांकां अटॅच जाल्ले आसा जे रामनगरान जाता। रामनगरान राम मंदिर येते व्हडलें जाता तशेंच सगळ्यांक खबर आसतलें अयोध्येक आतां राम लल्ला हेजी आतां प्राण प्रतिश्ठा जावपाची आसा। त्याच कारणाक आमी हांगा येयल्ले आसा जे आमकां अक्षता येयलेली आसा। आमी आतां ती अक्षता ते देवूळ हे देवूळ अशें एकत्र घेवन अख्खे बेती पर्यंत सरावंडींग आमी ते वाटपाची आसा घराघरांनी वचोन। तशी ती पॅम्पलेट आमकां गावपाची आसा। ती पॅम्पलेट दिल्या उपरांत आमी प्रत्येक घराघरांनी वचोन ती वाटल्या नंतर तांकां आमकां फक्त इतलेंच आवाहन करपाचें आसा की जे दिसा 22 तारखेक जे देवाचो येदो व्हडलो प्रोग्राम जावपाचो रामाचो येदो व्हडलो प्रोग्राम जावपाचो आसा अयोध्येक तसोच अख्ख्या इंडियेक जावपाचो आसा। तेन्ना आमी फक्त इतलें सांगूं शकता की तेंच्यांनी ते दिसा एक 5 दिवे घरा कडेन आपल्या पेटोवपाचे। तशेंच प्रत्येक देवळांनी सपोज जर तशें पॉसिबल आसा जाल्यार प्रत्येक देवळांनी एक बरो प्रोग्राम करपाचो जेका बायलां दादले धाकटे भुरगे हेंच्यांनी सगळ्यांनी एकत्र येवन देवळा कडेन पणट्यो पेटोवन जे तेंचे कडेन कितें जाता पॉसिबल ते पेटोवन तेंच्यांनी थंयसर इतलो उजवाड करपाक जाय जे पद्दतीन आयज जे चलता अशें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आमच्या विरुद्ध कितें चलता हे सुद्दां त्या लोकांक खबर आसा इंडियाक सगळ्यांक खबर आसा। हे खंय तरी आमी मोठ्या प्रमाणान आमचो एकत्र कितें तरी आसा हो दाखोवंक जाय। आयज आमचें कितें आसा अशें कळपाक जाय जाल्यार आमचें आसा राम मंदीर जे अयोध्येक आतां येदे व्हडलें उबें जाल्लें आसा। तशेंच आतां आमी अशीच मिरवणूक फुडें आयल्या उपरांत आमच्या बेती सरावंडींग सगळे एरियेक आमी लोकांक दाखोवन दितले आयज की आमी थंयसर ही अक्षरां घेवन येयल्ले आसा। आमी प्रत्येक देवळांनी दवरतले प्रत्येक घराघरांनी वचोन वाडटले आनी वाटल्या नंतर आयचो अनुभव हो सगळ्यांक गावल्या उपरांत लोकांनी तशेंच आपलो फुडाकार घेवन धाकट्या भुरग्यांनी बायलांनी चेडवांनी जाणट्यांनी सुद्दां फुडाकार घेवन हो फुडाकार लोकांक दाखोवन दिवंक जाय की आयज तुमी ना तुमच्या वांगडा आमी आसा। आनी धाकट्या भुरग्यांनी हें सांगपाक जाय जाणटे तुमी न्हू तुमच्या वांगडा आमी भुरगे आसा हे तेंच्यांनी दाखोवन दिवंक जाय। जय श्री राम।